बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमुगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तां जेजू बाळकाचे नावे या दिसाचे प्रणाम पाठवून आम्ही कार्मेलित याजक कार्मेल प्रेरण या कार्यामुखांतर देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणतो. पास्का काळाच्या 7व्या हप्त्याचो बुधवार. पहिले वाचप तशे वांचेल 2 फेअरवेल एड्रेस विदाई शेरमाव आटापतात. सेंड ऑफ भाषण म्हणतात पळया इस्कॉलांत वर्साखेर जाताना थंयसर सेंड ऑफ असता. 7वे उपरांत 10वे उपरांत सेकंड PUC उपरांत तशें हांगासर दोगांचे सेंड ऑफ भाशणां आसात. आमी आज पयल्या वाचपांतले सांपावलोचे सेंड ऑफ भाशण वाचूंक त्या उपरांत नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप अध्याय 20 वळी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 8 पर्यंत. उपरांत पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हणे, तुमची आणि तुमच्या हिंडाची तुम्ही सत्राई घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा सोलोंकू पवित्र आत्म्यान नेमलेले गवळी तुम्ही. हांव गेल्यानंतर तुमचे मध्ये निर्दय आणि निष्ठुर सुणी वागता येतली आणि हिंडाक ग्रास येतली म्हूण हांव जाण. तुमचेच मदले सैत थोडे उडतेले आणि शिसांक आपल्या पाटल्यान ओडणं वरचे खातीर तांकां फडकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुम्ही सत्रायेन रावा आणि 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितर हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या म्हूण उगडास दवरा. आता तुमकां हांव सोम्या अधीन आणि त्याच्या कुरपेवोन संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आणि पवित्र जाल्ल्या सोमेस्तांक लागता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सत्यवंत म्हणयेत. कोणाय मनशाच्या रुपया वा भांगाराक नेसना वा पांघरणाक हांव आशेल्लो ना. म्हज्या आणि म्हज्या सांगतेच्या गरजेपुरते हेच म्हज्या हातांच्या वावरान हांवें जोडला म्हूण तुमी जाणा. तुमी कश्ट वावंट काडन वावरून अस्कत्यांक कुमोक करीचे आणि घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडासाक दवरीचे म्हणून सर्व संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिला. इतलें सांगून जातच पावलून ताच्या सकडां सांगाता दिंबी घाली आणि मागणें केलें. ते सोमेस्त गळगळ्या रडले आणि वेंग मारन ताका तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें ताचे तोंड ते केदींच पळोवचे नात म्हूण ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड कंत जाली. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावंक गेले. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, हांवें येदोळूच तुमकां सांगलेल्या प्रमाणे सान पावलोचो विदाय शेरमाव वा सेंड ऑफ भाशण तो कोणा लागीं उलयता?
एफेसाच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक, चर्च एट एफेसूस, पाऊलू खंय सक्कड गेलो थंय ताणें शुभ वार्ता परगट केली. त्या उपरांत त्या जाग्यार ताणें एक पवित्र सभा बांधली, ल्हान ल्हान क्रिस्तावाचे पंगड, समुदाय. आणि एफेजाक आयिल्ल्या सांग पावलून देवाचे उतर मात्र परगट केल्ले न्ही, हांगा एक सभा ताणें बांदली. एफेजाची इगर्ज माता म्हणून येता. आणि बांधलेली मात्र न्ही, तो थंयसर 3 वर्सां रावलो. हेर जाग्यांनी ताणें तितलो लांब वेळ खर्चिल्लो ना, पूण हांगासर ताणें इगर्ज माता स्थापन केल्ले उपरांत 3 वर्सां तो थंयसर रावलो. आनी ह्या संदर्भार पाऊल मुखांतर देवान वर्ती कामां एफेजान केल्लीं आसात. आनी हाचे मुखांतर जेजूचें उतर विस्तारलें आनी जायतो लोक जेजूक सोडवणदार म्हूण स्विकार करूंक मुखार येता. आयच्या वाचपांत सांव पावलो आपणें तशें केलां, आपणें अशें केलां म्हूण सांगना. आनी चुनावा वेळार हर एका पार्टीन कितें सांगलें, आमी तशें केलां, आमी अशें केलां, आमी तें दिलां, आमी हें दिलां, आनी आमकां वोट दिल्यार आमी अशें करता तशें करता. पळया, आपणें कितें केलां म्हणलें सादान सेंड ऑफान कितें म्हणोचें तशेंच न्ही गे, हांवें तशें केलां, आमी अशें केलां, तें केलां, हें केलां, हें हाडलां, तें हाडलां. पूण हांगासर सांव पावलो आपणें केल्ल्या कामां विशीं तो उलयना. तुमी तें वाचप जाय जाल्यार परतून वाचा. आनी थंयसर खंय सांव पावलो हांवें तशें केलां, हांवें अशें केलां म्हणून तो आपणें केल्ल्या कामाची बाडाय उलयना. मागीर कितें उलयता तो, ताका थंयसर तो सोडून वेता त्या भावांची आनी भयणींची ताका हुस्को आसा, ताका हुस्को आसा. आनी तांकां तो सोडून वेता. त्या देखून आनी मुखार ते कशे भावार्थान वाडटले, जेजू कशें प्रामाणीक जावन उरतले, ती ताची तकली पडा. प्रत्येक जावन सुणी वागटां येतली आनी हिंडाक ग्रास येतली. आनी असल्या संदर्भार अस्कत आसचे सांदे, भावार्थांत तितले घट नातल्ले सांदे कशें उरतले, कशें ह्या सुण्या वागटांक विरोध रावतले, फूड करतले, ही ताची चिंता. पळय मगाळ भोवन न्ही भणिनो, कोणी जाल्यार ताणें केल्ल्या कामां विशीं उलयता, वा ताचे मुखलें प्लॅन्स कितें, ताची मुखली भद्रता कितें म्हूण उलयता. पूण हांगासर सांव पावलो आपणा विशीं उलयनासतना तो सांडून वेत्या त्या भावार्थ्यांची परिस्थिती कशी आसत, तांकां कोण सांबाळटलो, कोण मार्गदर्शन दितलो, हें तो चिंता. तशेंच थंयसर आसचे भाव आनी भयणी ते जाल्यार ओ इतली व्हडली कामां केल्लो आमचे तावन पयस वेताने, त्या खातीर ते रडनात. भगार आपणाचो भावूच वेताने, त्या खातीर ते रडतात. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, येदोळ म्हणसर बोरी कामां केल्लो पावलो आमचे तावन पयस वेताने आनी असलीं कामां करचो कोण आसा म्हणून थंयचे लोक रडते नात. बगार ते रडते आसात, तांचो मदलोच एकलो सांदो पयस वेते आसा, तांचो भाव पयस वेते आसा. म्हणटना
त्या लोकांक पाऊलचेर कितलो अभिमान आसलो आनी ते ताका आपणसो भाऊच म्हूण लेखताले म्हणटना तितलो लागशिल्लो संबंद थंयच्या लोकां मदें आनी पाऊल मदें रुता जालो. भोवन आनी भयणीनो, हांवें म्हळें सांव पावलो ताणें केल्ल्या कामा विशयी उलयना, बगार अस्कत सांद्या विशयी तो उलयता. वीक ब्रदर्स, वीक मेंबर्स. आनी ते त्या काळार मात्र न्हय, ह्या काळारय आसात. थोडे अस्कत आसात कुडींत, तांच्या जिन्सा वरवीं वा हार्मोन सोमान आसतना वा जेनेटिक्सांत कांय तोंदरे जावन थोडे कुडीन अस्कत आसात, थोडे मोतींत अस्कत आसात. आनी अशें तांकां हेर मनशां बरी जियोंकू, उलोवंकू, भोवोंकू जायना. हेर थोडे तांकां वाडयल्ल्या रिती वरवीं अस्कत जातात. जावं पुरो तांकां बरें खाण मेळोंक ना, वा पिडा आयिल्ल्या वेळार तांकां खरें वखद मेळोंक ना. आजुनय थोडे पोलियो धर्मान आपांग जावन आसचे आसात, कित्याक त्या वेळार तसलें वखद नातल्लें आनी आवय बापायक दिवंकी तसली तांक नातल्ली कोणना. पळय, ह्या वरवीं ते अस्कत जाल्ले आसात. आनी थोडे जाणवायेन तांकां तितलें राजांव कळना, तितलें लॉजीक ना, त्या देखून जाणवायेंत हेरांच्यागी ते इल्ले अस्कत आसात, फाटीं आसात. हेर थोडे अत्मीक रितीन अस्कत आसात, तांचे थंय उणेपण आसा, अस्कत काय आसा, त्या वरवीं ते फाटीं उरल्यात. आनी असल्यांची आमी सेवा करचे, असल्यांक आमी पळयचे, तांची बेपारवा करी नजो म्हणून सांव पावलो न्हय मात्र एफेसकारांक बगार आज आमकांय आपोवण दिता. आनी त्या खातीर पावलून विशेष काळजी दिल्ली. आनी ही ताची शिकोवन मात्र न्हय, पवित्र पुस्तकांत सयती जेजून सांगलेलें आसा, जे कोणा लागीं सडतीक आसा तांणी हेरांक दिवंक जाय. जे कोणा लागीं आसा ताणें नातिल्ल्याक दिवंक जाय, नातर आसलें ताचे कडतावन काडन व्हरतले. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत परत्यान सांगलेलें आसा, घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. जे कोणा लागीं आसा तांणी नातिल्ल्या लागीं दिजे, आनी अशें नातिल्ल्यांनी जोडचे बरी पळयचे. घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा. भोवन आनी भयणीनो, हें चिंताप, ही शिकोवन मनशा समजून एक विरोध वेता. पळया, चिंतया, तुमी व्हडली माय ओट्टू मेटांक काडटात, कांय पेंटेक गी वा खंय वेतात, तुमी सर्रा मेटांक काडटात. व्हडली मायक तशें चलोवंक जायना. वेगी गे म्हूण तुमी तिका ओडटात, पूण तिका येवंक जायना. पळय, तसल्या ओट्टूक चलोवंक आमकां कश्ट मारतात. आमी मुखार वेता आसतना आमच्या की उण्या मापान चलच्या व्यक्ती ओट्टूक आमकां वचोवंक कश्ट मारतात. हें चलचे विशयी मात्र न्हय. चिंत्या, आमी बिझनेसान बरें करता जाल्यार आमच्या की फाटीं आसच्या मनशा लागीं वचोवंक, ताका इल्लो आदार दिवंक, ताचे ओट्टूक ताकाय आमचे ओट्टूक आपोवन व्हरोवंक आमकां कश्ट मारता. पळया, तशेंच क्लासींत हांव हुशार आसां, म्हाका सांगलें तक्षण समजता, पूण म्हज्या क्लासींत आसा ताका तितलें समजना. तो तितलो हुशार न्हय, तो दाड्डो. आनी तसल्या संदर्भार ताचे ओट्टूक रावून ताका इल्लें शिकोवंक आमकां तसली सोंसणीकाय ना. आमकां ते कश्ट मारतात, टायम वेस्ट म्हणटात. हांवें कित्याक म्हजो टायम वेस्ट करचे, हांव आनी किल्लें बरें शिकता, आनी हांव मुखार वेता. पळया, भोवन आनी भयणीनो, असलें चिंताप
क्रिस्ती तत्वाक विरोध घेता. आणि आज पाऊल प्रत्येक जावन आमच्या घरांत, आमच्या समाजींत, आमच्या कामा जाग्यार जे कोण अस्कत आसात, अस्कत जावं पुरो कुडींत, जावं पुरो मोतींत, जावं पुरो पयशांनी, जावं पुरो सोबायेंत, जावं पुरो तालेंतांत, ह्या सगळ्यांक आमी पावोवचे आनी तांकांय मुखेल वाड्याक हाडीचे, तांकांय मुखार येवंक आदार दिजे म्हणून हाचें वाचप आमकां सांगता. तर असलें उदार मोन आमचें तें रुता करया आनी क्रिस्ताचे खरे शिस म्हणून आमी दाखोवन दिवया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. कळीत कर देवा तुझें बोळ कळीत कर. आमचे पसत आदी मागां केल्लीं अद्भुतां परत्यान करून दाखय. तुका भेटोवंक म्हणून जेरुसलेमांतल्या तुझ्या देव मंदिराक परगाविराय दंड घेवन येव. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. सर्वेस्पराची कीर्त गजया. पुर्विल्या काळातावन मळबार सवारी करतेल्यांची स्तुती करा. ताका कान दिया, ताचो ताळो गडगड्यासारको घसता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. इस्रायलाचेर परजळटा ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरान आसतलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तोच आपले परजेक बोळ आनी सकत दिता. त्याच देवाक जावं महिमा. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, ह्याच आयतारा दीस आमी पेंतेकोस्तो संभ्रमतांव आनी बाळूक जेजूचें पुणशेत हांगासर आमी पेंतेकोस्ताचो संभ्रम मांडून हाडला. सकाळीं 9 वरां तावन संजेच्या 5 वरां पर्यंत हो पेंतेकोस्ताचो संभ्रम चलता. आनी हो संभ्रम चलोवन व्हरच्याक पोट्टा डिवायन रिट्रीट सेंटर तावन फादर अगस्टीन वल्लूरन, तशेंच अर्गां आनी स्तुती चलोवन व्हरूंक ग्लेन आनी ट्रिजा पोट्टा तावन हांगासर हजर आसतली. तुमकां सुमेस्तांक ह्या फेस्ताक, पेंतेकोस्ताच्या संभ्रमाक आमी मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आतां जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जण फादर डेनियल क्रिस्टियन, फादर स्टेनी मस्कुरिनस दोगी कर्मेलीत, गॅल्विन मस्कुरिनस आलांगार तावन, जॉस्ली मारियो डायस गोवा आतां बॅरीन तावन, रेनिटा डिसोजा अंधेरी मुंबय तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन बोनिफस डिसोजा नीरमार्गा मंगळूर तावन, फ्रांसिस सल्डाना बज्जोडी मंगळूर तावन, सिल्वेस्टर पेरेरा मोडबिद्री हॉस्पिटल तावन देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव तांकां सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.